रवी नाईक आयज आमच्यांना, पण रवी नाईक हांच्या 19 वर्साच्या आयच्या ह्या दिसा रवी नाईकाचो जर फाटले जर इतिहासाचो जर आढावा घेवन जर पळयलो जाल्यार रवी नाईक हे शासनाचेच सगळ्यांच्या काळजान घर करून उरपी एकमेव व्यक्तिमत्व आसा हाची सारकी खात्री पडटा आणि ती गवाय हांगसरले जमिल्ले सगळे उपस्थितांनी दिल्ली आसा. ज्या रात्री काल रातचे ते अचानक तांचे हार्ट अटॅक जावन निधन जाले त्यानंतर संपूर्ण गोंयांक जेन्ना ही बातमी कळ्ळी की संपूर्ण गोंय तांचे शेवटच्या दर्शना खातीर हांगा ज्या तरेन शोकाकुल परिस्थितीन आयलो तेन्नाच रवी नायकाच्या नावाचे वादळ हे कितें आशिल्लें सगळ्यांक कळटा. एका साद्या घरांतल्यान जन्मान आयल्लो भंडारी समाजातल्या एका नेत्याचे एका बारीक समाजातल्या लोकां खातीर झगडपाचे त्या वेळापासूनचे ते युद्ध आसा ते आतापर्यंत ताचे चालूच आशिल्ले. संघर्ष करीत रवी नाईकान आपले एक नाव अशें दवरलें. त्या रवीच्या नांवा सारकोच रवी आपल्या नावाक जगलो. इल्लेशे कारकिर्दीन मुख्यमंत्री पद आशिल्लो रवी नाईक त्या वेळाचेर आमचो सुद्धा आदर्श आशिल्लो. दुष्टांचो किंवा क्रायमाचो कर्दनकाळ म्हणपी भले भल्यांक खरे सगळ्यांचे ओली करपी अशें रवी नाईकाचें नांव आशिल्लें. ते रवी नाईक कुळ मुणकाराच्या रुपान सगळे खूब गोरगरिबांक ते आदर जाले. आतां सकयल जेन्ना मुख्यमंत्री आमी आशिल्ले त्यांनी जाणटी वयस्क बायल येवन रडून जेन्ना ती सांगताली ती तेन्ना चलपाक जायनाशिल्लें तेन्ना रवी नांवाचें वादळ कितें आशिल्लें हाची प्रचिती जाता. त्या रवी नायकाच्या नांवान सगळें कितें आसा. भंडारी समाजाचे, रुद्रेश्वर समाजाचे आणि समाजाक एकठांय करपाचे कार्य ते त्या वेळार करताले, अजुनूय करताले आणि तेच तांची तर खासियत आशिल्ली. परिचय आयतारच्या दिसा दुर्दैवान दिल्ली आशिल्ल्या कारणान म्हाकाय तांचो तो योग आयलो ना, पण 470 जाणांचे सत्कार करताना रवी नायकान थंय बसून काणकोण पासून पेडणे पर्यंत सगळे आजी माजी सगळे नेत्यांक आनी प्रामुख्यान भंडारी नेत्यांक एका माचयेर हाडपाचे आणि ते एकठांयपण दाखोवपाचे जे धाडस केले आणि ते तांच्यांनी सक्सेसफुली पेलूनय दाखयलें. आयज रवी नाईक ना कोणी तरी सुंदर बरयला, शब्दच सुंदर. रवी पर्वाचा अस्त. पर्व म्हटल्यार त्या वेळार ते जन्माक आयल्ले त्या पासून आतापर्यंत ताजो जो कालखंड आसा ते पर्व. आणि ह्या हातून तिन्ही जनरेशनां म्हणजे भुरगेपणाचो तांचो काळ, मदलो तन्नेपणाचो काळ आणि आता ते 79 आसतना आमचे असले काही आणि युवा आसात त्या लोकांचो रवी नाईक जो आशिल्लो ताचे बद्दलचो मोग प्रेम हेच दाखयता की रवी नाईक सगळ्या समाजान सगळ्या डिकेड भर सगळ्यांचे चाहते जावन उरले. हांव देव रुद्रेश्वरा कडेन मागतां तांचे सुपुत्र रितेश रॉय त्याच बरोबर तांची घरकान्न तांची सुनो भुरगीं सगळ्यांक हे पोचोवपाची ताकद दिवं आणि समेस्त गोंयकारांनी रवी नायकान घेतिल्लो जो वसो आसा तो वसो फुडें व्हरतना ते व्हरतनाच तांच्यो सगळ्यो इच्छा पूर्ण जावच्यो इतलेंच मागता. भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन, गोंय प्रदेशच्या वतीन तर समेस्त गोंयकाराच्या वतीन हांव मनकाळजांतल्यान तांकां श्रद्धांजलीची 2 उतरां सुपूर्द करतां आणि म्हजी उतरां सोंपयतनाच परत एकदां सगळ्यांक ह्या रवीच्या निमतान जमिल्ले तांकां भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या सगळ्या हांचे माचये वयले सगळ्यांचे आभार मानता. 2 उतरां सांगता.